हांव आसा बामणबुडो वॉटरफॉलाचेर आनी सद्याक हो वॉटरफॉल जो आसा हो व्हांवपाक लागलेलो आसा आनी कितलेशेच ट्युरिस्ट जे आसात हे वॉटरफॉलार विजीटय करपाक येत आसात आनी मदले वेळार तर तितले ट्युरिस्ट आसना. आयज ब्रेस्तार आसा आनी पळोवंक शकता ट्युरिस्ट तितले ना, तरी सुद्दां हांगा काही ट्युरिस्ट जे येतात हे वॉटरफॉलाक न्हावपाचो प्रयत्न करतात. न्हावपाचेय बीन लायक आसा हो वॉटरफॉल, कारण तितलो डीपय ना, पूण खंय तरी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार कोण तरी हांगा मनीस आसपाक जाय, पळोवपाक सेक्युरिटी कोणी आसपाक जाय, कारण हे पळोवंक शकता वॉटरफॉलाचे जे लेवल आसा केन्नाय वाडोवंकय शकता. डीपय ना तो तितलो, न्हावपाकय मेळटा ह्या वॉटरफॉलार. पूण हांगा बाकीचे पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे कडेन गार्बेज आसा, गार्बेज जे डस्टबीन आसा हे पूर्णपणे भरून आसा, पॅम्परां हांगा पडलेलीं आसात. तशेंच बाकीचो कचरो सगळो जाल्लो आसा. तो खंय तरी जी पंचायत आसा या फॉरेस्ट आसा तेणी खंय तरी हे निवळ करपाची गरज आसा, कारण ट्युरिस्ट जे येतात ते खंय तरी हांगा हो नेचर पळोवपाक येता, ना कचरो. सो कचरो निवळ केलो जाल्यार खंय तरी ट्युरिस्ट जे आसा हे परतय बी हांगा विजीट करतले, जेणे गोंयचोय खंय तरी स्टेटस आसा हो आनीकय वाडटलो आनी ट्युरिस्टांक खंय तरी अट्रॅक्ट करतलो. मैं नासिक महाराष्ट्र से आया हूँ, यहाँ पे वाटरफॉल देखने आया हूँ. तो काफ़ी अच्छा वाटरफॉल है, प्लीजेंट है, क्लाइमेट भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन थोड़ा क्लीनलीनेस को लेके गवर्नमेंट ने मेंटेन करना चाहिए, पंचायत ने मेंटेन करना चाहिए. थोड़ा बॉटल्स और कुछ कचरा है यहाँ पे, तो वो अच्छा नहीं दिख रहा है. बाकी सब तो ठीक है, वेल एंड गुड है. हांगा पळयात हे चेंजिंग रूम आसा ते अजून कितले कितले वर्सां जालीं हांगा हे चेपलेले आसले, ते अजूनय बरें तशेंच आसा, ते सारखे करपाचे कोणेच पळोवना अजूनय. तशेंच पळयात हे डस्टबीन सारखे फूल भरून आसात. कितले वर्सांचो कचरो होय बी खबर ना. आनी आतां खंय समज ट्युरिस्ट येतात जाल्यार खंय वॉटरफॉल पळयता, नेचर पळयता, पूण अशें हें दिसलें जाल्यार खंय तरी बेजारता, कारण हे सगळो कचरो जो आसा साफसफाई करपाचें प्रशासनाचें काम आसा, पूण हांगा कोण करना. सो प्रशासनान हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. ट्युरिजम समज गोंयाक वाडयतलें जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय तरी लक्षांत घेवन ह्यो ज्यो सारकी करपाच्यो गरज आसात. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.